No, the way you described Portuguese sardine, you gave a sort of a, aristocratic and feudal color to it. Is it true that the Batkar families or landlord families who had connections with Portuguese fidalgos and aristocrats, they first learned and introduced this and then it passed to the other communities? Uh, I know because there are other. Means is it a class specific community? Means बरे एम्प्रेगात शिकिल्ले बिकिल्ले लोकच पोर्तुगीज सार्दीन करतात आणि गरीब बाबडे कोण ना आहात ना ना तसे तशें काय काय ना ना. तसे कॅथलिक बाबणा भितर जे हे आसा तेही करतात सेम भाटकार फॅमिलींतल्यानूच करता अशें ना बट बाकीचे करतात. सो पोर्तुगीज सार्दीन म्हणटा ते गोंयांत तुका हिंदू कॅथलीक सगळे करतात पूण कॅथलीक लोक चडशे ओल्ड कॉन्क्वेस्टांतले चड हिंदू करतात. लोक करीना ही हिंदू लोक करना. आता करपाक लागल्यार खंय तरी पुस्तकांनी वाचून करतात. ओके, वाचून. But शिकिल्ले करतात लोक. जशें आमच्या घरान आता तुम्ही जे आसा तुम्ही सारस्वत तुम्ही आता पोर्चुगीज सार्डिन्स खातात काय कित्याक तुमची बायल कॅथलीक म्हणून तशें खुबशे घरांनी पुस्तकां वाचून करपाक लागल्या. No, that is fine. But what I am saying is that this dish, despite easy to cook and all, has not become popular No, because no. of certain reasons. Maybe That even the reason could be the Portuguese name. That is why people maybe okay. not, They may think that it is yeah, that it is Portuguese maybe, dish, yeah, non-veg and all those. bland Yeah. type of dish or whatever. I do not know the reasons, but Yeah, but by watching this video, it is possible that Portuguese sardine कशें करपाचें हें आतां म्हज्या बायलेन मेलिंदा पेरेरान बऱ्या पद्दतीन इंग्लिशींतल्यान एक्सप्लेन केलां. तें सामकें सोंपें आसा की ताल्ले साफ करपाक जाय, मध्यम आकाराचे ताल्ले निवडपाक जाय, ते साफ केल्या उपरांत ताचो कोथळो भायर काडल्या उपरांत बोड भायर काडल्या उपरांत मागीर तिणें सांगलां त्या पद्दतीन ते जंटली स्टीम करपाक जाय. तातूंत टोमॅटो केचप, तातूंत लसूण, चिरिल्ल्यो मिरसांगो, तातूंत बरी पिकिल्ली स्लायस केल्ली टोमाटां ही गरजे प्रमाणे घालपाची आणि मागीर ते सगळें आसा तें मागीर शिजोवपाचें मंद उज्याचेर आणि एक शिटी जाता सर कुकराची अशें ताणें सांगलां. म्हणटकीच हें करपाक इतलें सोंपें आसा की म्हाका दिसता की ताल्ले हाडल्या बरोबर घरान अर्द वरा भितर डिश करून तिचो आमी आस्वाद घेवपाक शकता. अशें जाल्यार हे जे व्हिडिओ पळयतात आनी हे पोर्तुगीज सार्दीन करून ताचो आस्वाद जरूर घेवचो. आनीकूय व्हिडिओ हाज्या फाटल्यान येवपाचे आसात. ते वेगवेगळ्या ह्या सार्दिनाच्या गुणधर्माचेर आनी रेसिपीचेर आसतले आनी ताजी म्हायती हांव बायले कडच्यान म्हज्या घेतलो.